A footpath recently constructed by the Kochare Kakora Municipal Council has been turned into a mud dumping site. A portion of the newly beautified footpath was cut and mud was seen dumped directly into agricultural land in front of Kochare Fire Station. Locals have expressed shock and demanded immediate inquiry into the same. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. केन्ना कितें जाता हें कांय समजना कारण असो एक प्रकार घडलो आसा की कोणाक कांय खबर ना यंत्रणाय सुस्त आसा मामलेदार सुस्त आसा आनी सगळें सुस्त पडून आसा कारण हांगा ब्युटिफिकेशन जें अनेक वर्सां पयलीं जाल्लें आनी त्या ब्युटिफिकेशनाचें आयज दुर्दशा करून उडयलें आसा फाटल्यान जर तर पळय हांगा बॉक्स टायप जो सांजचे वेळार जे जाणटे मनीस आसतले किंवा बाकीचे कोण ट्युरिस्ट आसा तांकां बसपाक लागून एक बारीकसो लुगार केलो आनी त्या लुगारा आयज जर पळयत जाल्यार कोणी जर एक मोठ्या प्रमाणात माती हाडून हे शेची आसा ते फिलिंग करपाचो प्रयत्न चल्लो अशें दिसता ह्या प्रकारा वरून हांगा जर पळय मेन रोड तो त्या बॉक्सांतल्यान भायर आनी कन्स्ट्रक्शन जें आसलें तें मोडून उडयल्लें आसा आनी टोटली माती जी आसा शेतां घातली आसा आतां हो प्रकार गेले 8 दीस हो चलता पूण कोणाचेर लक्ष ना यंत्रणा खरोखरच हांगा न्हिदलेली आसा काय जाणून बुजून हांगा दोड लागून आसा हें पळोवपाक गेल्यार झोपी गेलेलो सरकार म्हणटा आमी झोपी गेलेले यंत्रणा म्हणची पडटा आतां ती जागी जातली काय कितें आनी हेजेर कारवाय करतले की कितें हो एक प्रश्न आसा टोटल मामलेदार जो आसा ते मामलेदारान हेजेर लक्ष दिवपाक जाय आनी जशी फिलिंग जाता जी शेतां फिलिंग जाता तेजे खंय एक कारवाय जावपाक जाय हांगा कितलीशीं शेतां हांगा फिलिंग जाल्ली आसा पूण कारवाय कांय ना इन्स्पेक्शन जाता वयता पूण तेजेर मागीर अहवाल जो आसा तो कांय आसना अशे प्रमाणे आतां मेन रोडाचेर जो आमी आंबेडकर सर्कल टू संतोश माता ह्या मेन रोडाचेर आतां दुर्तफा हे प्रकार हो चल्ला आसा खुलेआम चल्लेलो आसा आनी कोणाचेर लक्ष ना ताका जातिल्ले बेगीन हेजेर एक्शन जावपाक जाय अशें कुडचडेकारांचें मत आसा इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.